भगवन पावलो अशें म्हणटा, काळजान सोत मानशी, काळजान सोत मानशी आनी ओंटांनी जेजू क्रिस्त म्हूण, जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण पोरगोटशी तुजें थारोवण जातलें. If you believe from your heart Jesus is the Lord and proclaim He is God, you will be saved. काळजान तावन सोत मानशी, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण आनी तुज्या ओंटांनी ताका पोरगोटशी तुजें थारोवण जातलें. तूं चिव्या देवाचो पूत. John chapter 6 verse 69. You are the Son of living God. तूं जिव्या देवाचो पूत म्हूण हांव सोत मानता. तूं म्हजे खातीर हे संवसारांत आयलोय म्हूण हांव सोत मानता. तूं म्हजे खातीर कोसलोय, मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण हांव सोत मानता. মরণ পুরো জীবন চাল মসদে দিমিয়াও মোটা জীবন পু গোটা तुझे सुक्री मोसो दे. होय तू मोसो देव, होय तू मोसो देव. हांव सोत मानता. तू म्हजो देव म्हूण सोत मानता. तू म्हजो रोसणार म्हूण सोत मानता. तूं म्हजो पेकयणार म्हूण सोत मानता. तूं म्हजो तारवक आनी म्हजें शरण म्हूण सोत मानता. तूं म्हजो गोडी म्हूण सोत मानता. तूं एका पातके खातीर, एका पातकी तुज्या इश्टा खातीर म्हजे खातीर तूं मरून पुनर्जीवन जालो म्हूण सोत मानता. तूं देवाचो मोग, सुपूर्ण मोग म्हूण सोत मानता. कोणे जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो, हाची परस व्हडलो मोग ना. कोणे जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो, हाची परस व्हडलो मोग ना. होयचीचो हांव सोत मानता.
모서디 모서디 모런 পুনঃ জীবন জাল 모서디 모런 পুনঃ জীবন জাল 모서디 두카스르 보ட்டாও 두카스르 보ட்டாও জীবিন পরগটাও জীবিন পরগটাও তুঝে যু খ্রিস্ট মজদো তুঝে যু খ্রিস্ট মজদে हालेलुया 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 I worship you kala kala sukala kala la la Yeshua la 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 Yeshua la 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 Yeshua la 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 Yeshua la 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 Yeshua la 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 kabur ma pare kabur Yeshua la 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 Mosadi, Mosadi, Moron puno জীবন জালা Mosadi, Moron puno জীবন জালা Mosadi, Tuka sorbota, Tuka sorbota. জীবিন পরগটাও জীবিন পরগটাও তুঝে খ্রিস্ট মজদে दुनिया तू मजदे हांव तुझ्या आताची रोसना ही पळे तुझे मुखार सासंगी पडटा God of mercy, creator of whole universe, everything belongs to you, visible and invisible. I worship you with the whole creation. I adore you, you are my creator. I bow before you, you are my God. I surrender everything within me is yours.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 We worship you, Father. I worship you, Father. We worship you, Jesus Christ. We worship you, Jesus We Christ. worship you, Holy Spirit. We worship you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ भावना भयणो मोगाच्या इश्टानो मनीस कोण हू इज ह्युमन बिंग्स मनीस कोण मनीस खंय तावन आयला आनी मनीस खंय वेतलो मनीस म्हणल्यार कितें मनशाचो हावेस कितें मनशाचो ध्येय कितें हे जायते प्रश्न जायते जाणांच्या मनान घुसपतात आनी हे प्रश्नांक केन्ना केन्ना जबाब दिवप गरजेचें वी हॅव टू सर्च वॉट इज अ आन्सर भावनो पवित्र पुस्तक मनशा विशीं कितें म्हणटा मनशा विशीं पवित्र पुस्तक देवाचें उतर कितें सांगता मनीस ह्या बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 हांगासर ह्या मनशा कुळाची सुरवात जाता कितें म्हणटा देवाचें उतर बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 5 हांगासर अशें मेळटा मनीस म्हळ्यार एक दूल आनी माती इन हिब्रू भाशेन आदाम आदाम एंड आदामा आदाम means final product adama means dust or it can be earth, it can be mud, it can be clay. आदामा म्हणल्यार दूल ओ माती ओ आमी ग्रावंड म्हणटा आमी धर्तरी ही आदामा आनी आदामा डस्ट आनी हाचे कडल्यान हाचे पासून तयार केल्ल्याक म्हणटा आमी आदाम इंग्लीश भाशेन एडम आनी कोंकणी भाशेन आमी म्हणटा आदांव म्हणल्यार मातये पासून केल्ल्या मनशाक वो मातये पासून केल्ले वस्तूक वो त्या मनशाक नांव दिलें आदाम फ्रॉम आदाम मातये पासून तयार केल्ल्या मनशाक नांव पडलें आदाम म्हणटकूच भावानो आनी भयणीनो आमी सगळीं माती आमकां हे मातये पासून तयार केल्यात आनी हे मातये पासून तयार केली आनी मातयेन देवान स्वास घातलो फाल्यां आमी एक मनीस तयार केलो मनशाचो आकार केलो म्हूण तो आमचे भाशेन जावंक शकना मनशा भाशेन सारको डिट्टो तयार केलो आसा ते भाशेन ताचे फिचर केले तो तुजे भाशेन म्हजे भाशेन उलोवंक शकचो ना तो जेवपाक शकचो ना म्हणटकूच ह्या मातये पासून तयार केल्ल्या हातून देव आपलो स्वास घालता हे मातयेन देव स्वास घालता इन हिब्रू कॉल्ड रुहा means breath, it can be wind, it can be oxygen. Ruha, it can be oxygen, it can be wind, it can be breath. And also मनीस जीव प्राणी जाला म्हणून देवाची उतर आमकां सांगता हालेलुया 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 म्हणटकूच भावा आनी भयणी
तूं आनी हांव माती. आय एम डस्ट आनी यू ऑल्सो डस्ट. पूण इतलेंच खबर काय, माती इतलेंच खबर, तूं दुकोर, तूं फातोर, तूं माकोड इतलेंच खबर ना. ताचेहून आनी एक वर्तेपण हे मातयेक देवान दिल्लें आसा. आनी एक वर्तेपण तुका आनी म्हाका दिल्लें आसा. तें म्हणल्यार देवाची सारकेलेपण. गॉड क्रिएटेड ह्युमन बीइंग द लायकनेस एंड इमेज ऑफ गॉड. देवा सारकें कितें तरी हे मातयेन आसा. देवा सारकें कितें तरी हे मातयेन आसा. तें म्हणल्यार देवा भाशेन आनी देवा सारकेली आमी. देवा भाशेन आनी देवा सारकेली आमी. मातये सारकी, मातयेंतल्यान आयल्यान खरी, पूण देवा भाशेन आनी देवा सारकेलें आमचें रूपणें आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 7. जेनेसिस चॅप्टर 2 उत्पत्तीचें पुस्तक 2 हावेसूर वडी 7 कितें म्हणटा. हे मातयेन देवान स्वास घातलो आनी तेन्ना तावन मनशाच्या भितर स्वास आयलो आनी अशी मनीस जिवो प्राणी जावंक पावलो. मनीस जिवो प्राणी जावंक पावलो. आनी हो जीव प्राण आसो पर्यंत तो जिव्या देवाक वाकाणटलो. बुक ऑफ साम 150 वर्स 6-7 हांगासर मेळटा. ओ लिव्हिंग बीइंग, praise your living God. Living God gives us living. Because of that living God, we are living. देव जियेता देखून आमी जियेता. आनी अशें देवा सांगता देव आमकां जीव आपयता. पावड न्हू, देवा भाशेन देवा सारकेली इमागोदी देवान तयार केल्लीं मनशां, पूण तांचे 2 शेवट आसात. म्हणजे हांव देवा भाशेन, हांव देव अशें म्हणपी आसात. अशे वेळार केरी भशेन पातळ भितर सरता, गर्व भितर सरता. आय वॉन्ट टू बिकम अ गॉड. आय एम अ गॉड. हांव देव. हांव देवा भाशेन न्हय, हांव देवा सारकेचो न्हय. हांव देव. आय वॉन्ट टू बिकम गॉड. कोणाकय पयशे आसात, कोणाकय ब्युटी आसा, कोणाकय पावर आसा. आय एम गॉड. वेर इज इट यू आर गॉड? आय एम गॉड. यू वर्शीप मी. अशें म्हणटले जायते मनीस भितर सरतात. पूण तातूंत एक देवचार भितर सरता. देवा भाशेन आनी देवा सारकेलें हें तांचें रूपणें, तांचें जिवीत मशीर करूंक देवचार भितर सरता. आनीक एक सांगता तो पळय, तुका त्या झाडाचें फळ खायनाका म्हणलां. कित्याक देव जलस, देवाक नाका तूं आपणा भाशेन आनी आपणा सारकेची जाल्ली. अशें भायलें स्वत मानलें. हांव देवा भाशेन आनी देवा सारकें हें स्वत मानूंक ना. पूण हें फळ खालें जाल्यार हांव देवा भाशेन जातली. आनी हांव देवा भाशेन जाल्ली, देवाक नाका देखून ताणें म्हाका हें फळ खायनाका अशें सैतानान सांगलें. हें तिका स्वत दिसलें. आनी अशी ती पातकान पडली. आनी पातकान पडली. जी देव जावंक सोदी ती खाला पडली. आनी अशे वेळार देव मनशाक उलो करता. जे कोण देवाकून अदीक वरते, आय एम ग्रेटर देन गॉड, आय एम द मोस्ट पावरफुल देन गॉड, आय एम मोस्ट इंटेलिजंट देन गॉड अशें म्हणटले मनीस खाला पडटात. आनी अशे वेळार देव आदाम एवेक उडगास करता. जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 19. उत्पत्तीचें पुस्तक 3 हावेसूर वडी 19 म्हणटा. यू आर डस्ट आनी वील रिटर्न टू डस्ट. देव हे आदाम एवेक सांगता, तुमकां ह्या धर्तरींतली काडल्यान, हे मातयेंतली काडल्यान, हे धूल आनी गोबरांतली तुमकां काडल्यान, परतून तुमची धूल आनी माती जातली. हालेलुया, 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 हालेलुया,
परत तुजी धूल आनी माती जातली. ही पवित्र पुस्तकान बरें करून तर आमी नियाळ करशी आमकां मेळटा ते म्हळ्यार जोब चॅप्टर 34 वर्स 15. जोबाचें पुस्तक 30 हबिसूर वळी 15. कितें म्हणटा? ऑल फ्लॅश वील पॅरीश टुगेदर आनी रिटर्न टू डस्ट. सगळे मनीस कूड कितें जातलें? पिड्यार जातलें. ताची परतून माती जातली आनी ती परतून मातयेन वयतली. जोब हो एक ग्रेस मनीस. वन ऑफ द रिचेस्ट मॅन इन द बायबल कॅन बी जोब. जोबा लागीं सगळें आसलें, दान दौलत गोरवां सगळें. हें सगळें आसूनय तो आपल्या दान दौलतीचेर पात येना. तो आपल्या रोसनाचेर पात येता आनी त्या रोसनाक सांगता हें सगळें म्हणटा मनीस कूड आयलां तें सगळें म्हणटा एकसार ताची धूल आनी माती जातली आनी तें परतून धुलीन वेतलें. जोब मानून घेता. बाबा म्हजी, भयणी म्हज्या, तुजें कितें आसूं आनी कितें ना आसूं, यू मे बी लॅकिंग समथींग, बट वन थिंग यू डोंट फॉरगेट, वन डे आय वील डाय and I will turn into dust. एक दिसा हांव मरतलो आनी परतून म्हजी धूल आनी माती जातली. परतून म्हजी धूल आनी माती जातली. हेच देवाचें उतर सांगता. एक एकट्यान उडगास करचो. एक एकट्यान उडगास करचो. वन डे आय वील डाय. वन डे आय वील रिटर्न टू डस्ट. वन डे आय वील बी फिनिश फ्रॉम दिस वर्ल्ड. आय वील नो मोर ऑन दिस अर्थ. हांव आनी कुदचो ना. एक सांग मरतलोच. एक दिसा संवसार हांवें सोडून वचूंकूच जाय. हे मनशाक रोसता आसतना देव उडगास करता. बूक ऑफ साम 105 वर्स 14 म्हणटा उडगास कर तुजी परतून धूल माती जातली म्हूण परतून तुका उडगास कर. हांव धूल आनी परतून म्हजी धूल आनी माती जातली. बाबडनो मनीस कित्याक लागून जियेता? कित्याक लागून जियेता? हांव जियेता म्हज्यान हो स्वास आसा म्हूण. बिकॉज ऑफ दीस ब्रेथ आय एम स्टील लिवींग. वन्स ब्रेथ इज गॉन आय वील डिके. एक फावटी हो स्वास तुजो गेलो, हो उस्कार गेलो, हो ब्रेथ गेलो. वन्स रुहा इज गॉन यू नो मोर. आनी तूं उरचो ना. हें बी देवाचें उतर आमकां उडगास करता. बूक ऑफ साम 104 वर्स 29. स्तोत्रांचें पुस्तक उडगास करता. स्तोत्र 104 वळी 29. एक फावटी हो स्वास गेलो म्हणटकूच तूं परतून धूल आनी माती जावंक पावलो. धूल आनी माती जावंक उत्तलो. मागीर तुजे ग्रेस्कायेच्यान, तुजे नांवाच्यान, तुजे सर्टिफिकेटी आसा सगळे PhD आसा ताच्यान परतून हांवें तुका जल्मान हाडूंक हो स्वास दिवंक जायना. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून देवाची उतर बोगोर आमकां उडगास करता. बाबा, भयणी, इश्टा, दुवी, पुता, तूं धूल आनी माती हें विसरूं नाका. अशी उपदेशक बूक ऑफ एक्लेसियास्टिकस चॅप्टर 3 वर्स 20 हांगासर परतून मेळटा तूं धूल आनी परतून तुजी धूल जातली. You are dust and return to dust. You are dust and you return to dust. मेल्या उपरांत भांगार जावचें ना. मेल्या उपरांत सिल्वर जावचें ना. मेल्या उपरांत डायमंड जावचें ना आमी. मेल्या उपरांत घाण गुट्टान कोणाक नाका असली घाण गुट्टान माती हातेली. पूण हो स्वास पडे आसा. आतां हांगासर 2 वस्तू आसात. एक वस्त ही कूड माती जातली. ही कूड मातये पासून आयल्या देखून तिची माती जातली. पूण हो स्वास पडे आसा, हो ब्रेथ पडे आसा, हो स्पिरीट आसा ताचें कितें जातलें?
तेंय बी देवाची उतर आमकां सांगता. बूक ऑफ एक्लेसियास्टीक चॅप्टर 12 वर्स 7. डास टर्न टू डास, डास रिटर्न टू डास. धूल परतून धुलीन वेतली, धुलीन परतून धूल वेतली आनी ती धूल जातली. पूण हो ब्रेथ पळय आसा, हो स्वास पळय आसा, तो खंय वेतलो? द स्पिरीट वील गो बॅक. दॅट स्पिरीट वील गो बॅक टू हीज प्लेस. ह्या धर्तरेची माती हे धर्तरेन वेतली आनी हो आत्मा आसा तो परतून ताचो जागो आत्म्या कडल्यान आयला, तो म्हळ्यार देवा कडल्यान आयला, परतून तो देवाशी वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणटकूच भावा म्हजे इकूड एक धूल म्हणून मानून घे. आनी हो स्वास बळ्या आसा तो ब्रेथ, यू आर मियरली ब्रेथ, एक बेश्टो स्वास तो जाल्यार इतली बोडाय, इतलें गर्व, इतलें पातोक, इतलो भार, इतलें व्हडपण कित्याक तुजें आनी म्हजें? इतल्या व्हडपण कित्याक तुजें आनी म्हजें? भावनो, कुशाल जिये, कुशाल जिये. जो पर्यंत हो स्वास तुज्यान आसा तो पर्यंत कुशाल जिये. कितले भारान चेपो नाकाय, इतले भारान चेपो नाकाय. परतून एक्लेसियास्टीक चॅप्टर 1 वर्स 2 and 12 and 8 हांगासर कितें म्हणटा? मनीस कितें करता? मनीस इतले दीस रात काम करून कोत्ता कितें? हो देव धर्म नासल्या भाशेन ह्या संवसारा फाटल्यान, गिरेस्के फाटल्यान धांवून कोत्ता कितें? And Hebrews call Habil et Hebil. Hebil et Hebil means vanity of vanity. पोलकेपणांतलें पोलकेपण, सगळें खोटेपण. पोलकेपणा फाटल्यान धांवो नाकाय. एक तूं मेल्या उपरांत तुजो आत्मो स्वर्गार वचूं दी. जे स्वर्गांतल्यान आमी आयल्या ते स्वर्गार वचूं दी. बाबूनो, हिब्रू लोक हे भाशेन चिंततालो. वयर स्वर्ग आसा आनी मदें ही धर्तरी आसा, ही अर्थ आसा. आनी सकलाक इज कॉल्ड शूल, सकलाक एम कोण आसा. म्हणटकूच तुज्यान जाय जाल्यार वयर पळोवन वयर वचूं येता. यू वॉन्ट टू गो अप, यू हॅव टू लूक अप. मिन्स लूक एट युअर गॉड. तुजे देवाक पळय, तुजे देवाची नजर मार आनी वयर वच. गो अप, दॅट इज कॉल्ड हेवन. वयर वचप म्हणल्यार तो स्वर्ग. ऑर इफ यू लूक डावन, यू कॅन गो डावन. तूं सकला पळयताय, हे सकला कोण जियेताय आनी तूं मेल्या उपरांत सकला येताय. इट्स कॉल्ड शूल. एम कोण म्हणटा तें सकलाक आसा. हे भाशेन लोक जियेतालो. पावणो, कांय बरी शिकोवन दी. लूक अप एंड गो अप. वयर पळय आनी वयर वच. सकलाक पळय आनी सकला वच. वयर पळोवन सकलाक वचूंक जायना आनी सकला पळोवन वयर वचूंक जायना. तुका तूं स्वर्गार वचूंक जाय. हो आत्मो जे देवा कडल्यान आयला तो पोतून स्वर्गार व्हरूंक जाय. जाल्यार तुजे दोळे स्वर्गार म्हणल्यार देवाक लाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावन भयणो, थोडी अशी मंडळी आयकलां हांवें. आतां म्हाका 17 वर्सां जाल्यान, 15 वर्सां जाल्यान आनी एक सुमार 90 तरी उरल्यान. लेट मी लीव. देव मागीर पळोवया. आतां संवसार पळोवया. आतां पातक पळोवया. आतां एम कोण हांगासर तयार करुया आनी मागीर स्वर्गार पावले जाल्यार या. अशें बी म्हणटले जायते जाणां आयकले आमी. बाबणो, ह्या दिसांनी कोवीड पिडा अडीक वाडत रावली. आनी आदीं अशें सांगतालें हांव, फक्त जाणटी मरतलीं.
पूण जाणटी बाबडी भिवून भिवून ताणें दीस जाल्ले आनी ती सेकंड वेव आयली आनी जाणटी मोत्तेली म्हूण जाणटी बाबडी भिवून भिवून सायबा पाव सायबा पाव सायबा पाव अशें म्हणून ताणें दीस जाल्ले तरणाट्यान कितें केलें आमचे आनीक कोण म्हणून लागलो 80 उरल्यात कोण म्हणून 70 उरल्यात कोण म्हणून आनीक 95 years उरल्यात वाय शूड आय वरीड आनी तातूंत जाय त्या नेणटे म्हणटा आमी ते मरून गेले कांय भुरगे मरून गेले तरणाटे मरून गेले ताणें कडेन चिंतूंक लेगून ना आमी मोत्तेले म्हूण पयर अशेंच करून एक भाव मामी जाणटी ती कोवीड पिडेचेर झुजून घरा आयली पूण पूत तरणाटो पूत ही कोवीड पिडे लागीं झगडूंक ताचे लागीं कळ्ळें ना ताका मरण आयलें बाबा न्हू म्हजी इतलीं वर्सां उरल्यांत म्हजे इतले दीस उरल्यात म्हजें इतलें उरलां तितलें उरलां प्लॅन करिनाका अशें म्हणून हांव पूण तुजी गॅरंटी आनी तुजी वॉरंटी तुज्या हातान ना हें विसर नाका आय डजंट हॅव माय गॅरंटी एंड माय वॉरंटी म्हजी गॅरंटी आनी म्हजी वॉरंटी म्हजे लागीं ना म्हजी गॅरंटी आनी म्हजी वॉरंटी म्हज्या दुनिया लागीं आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून परतून देवाची उतर सांगता बुक ऑफ विजडम जाणवायची पुस्तक चॅप्टर 7 verse 1 जाणवायची पुस्तक आमकां उडगास करता जी कोण सगळे ओसुऱ्यांक जल्मल्यान ती केन्ना केन्ना मोत्तेली म्हणजे सदांच तयार रावता जे बायलांक जी कोण जल्मल्यान ती सदांच मोत्तेली खंयच्याय वेळार मरूंक शकता जल्मात आसतना अशी कुसव्यान मेल्ली पयल्यात आमी निकतीच जल्मली मेल्यात पयल्यात हांवें जायते वर्सांनी मरता म्हणटूच बायलांक जल्मल्ले सगळे आमी एका दिसाक आयज ना फाल्यां मरतले बी रेडी तयार राव हांव खंय वचूंक सोदतां आनी कितें म्हजो शेवट कितें म्हजो हावेस दुरसाक तयार राव हालेलुया Hallelujah. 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 म्हणटकच बाबर न्हू मनीस चडसो ह्या संवसाराची नदर मारूंची येता मोस्टली वी लूक एट डावन एंड dirtiest thing on this earth जितले वयर तूं पळयताय न्हू तुजी नदर इतली पावरफूल जाता इगल पळयल्या तुमी इगल कितले वयर सावन सकलाक दर्यान आसा ती मासडी वयर सावन येवन ती घेवन वता आमकां हांगासर रावन दिसती पडना आमी दर्यान वचूं आमकां दिसती पडना ती पूण इतले वयर सावन ती इगल ती मासडी ते नुस्तें घेवन वता बाबा न्हू आमची नदर वयर आसूंक जाय आनी जितली आमची वयर नदर आसता तितलो मनीस खुशाल आसता बुक ऑफ Psalm 34 verse 5 लूक एट हिम लूक अप वयर पळयात आनी तुमी संतोशान मुरगडटल्यात मान खाला घालूंक तुमकां केन्नाच पडचें ना बाबा न्हू सदांच न्हू हांव मेल्या उपरांत हांव स्वर्गार वेतलो आनी हांव स्वर्गार वचूंक सोदतां हो तुजो हावेस जावं दी हांव हे धर्तरेचो पूत खरो हे धर्तरे कडल्यान हांव आयिल्लो खरो पूण स्वर्गार वचप हो हावेस म्हजो जायते फावटी एक काणयेचो उडगास म्हाका येता एक दिसा खंय ल्हान भुरगीं खेळटालीं खेळटा अकस्मात कोणें विचारलें आतां सुनामी येवची आसा सुनामी म्हणल्यार आख्खी तुमी उडोवन वयतलीं तुमी मोत्तेलीं एकट्या भुरग्याक विचारलें खंय तूं कितें कोत्तलोय
आनी एकटें सांगलें हूंय हांव धांवून वेतलो आनी मामीक सांगतलो सुनामी येता म्हूण. मामीक सांगलें आनी डॅडीक सांगलें म्हूण सुनामी रावपाची आसा. ओके हांव मामीक सांगतलो. दुसऱ्याक विचारलें हूंय तूं कितें कोत्तलोय. हांव धांवून वेतलो आनी प्रेयर मान वेतलो मागणें कोत्तलो. आनी तिसऱ्याक विचारलें हूंय तूं कितें कोत्तलोय. सुनामी आयली तुमी हिंगा खेळटा आसतना सुनामी आयली तूं कितें कोत्तलोय. आनी ह्या भुरग्यान म्हणलें हूंय हांव खेळत रावतलो. आय वील कंटिन्युअसली प्ले एंड प्ले इज गोईंग ऑन एंड ऑन एंड ऑन. आनी ताका विचारलें तूं कित्याक भिवून हांगा तुवें कित्याक वचचो नाय. ताणें म्हणलें हूंय कित्याक हांव भिवूं. हांव हांगासर खेळत आसा तसो स्वर्गार बी खेळत रावतलो. हांगासर हांव खेळत आसा कुशाल आसा तसो हांव स्वर्गार बी देवा बोलें खेळत रावतलो. बाबडीनो वी कॅन पोस्टपोन death. Sometimes we can postpone death, but we cannot cancel death. थोडो वेळ कुठे सगळें आर्टिफिशियल मेडिसीन हेच्यान ताच्यान थोडो वेळ आमच्यांनी आयज मरपाचो आसा ताका हाल्यान दवरूं येता कुठे आयचे मॉडर्न टॅक्नोलॉजीन. पूण डेथ मरण हें कोणाक चुकना आनी कोणाक चुकचें ना. म्हणटकूच तूं खंय खेळटा कोणा बरोबर खेळटा आनी तुजी फायनल डेस्टिनी निमणी जागो कितें हें दवर. आनीक तुजी जिविताची पावलां देवा बरोबर तूं दूल आनी माती खोरी पूण देवा भाशेन जिवूंक तुजी यात्रेची पावलां दर दिसाक फुडें मार. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडोच वेळ देवाक आर्गां दी. लांब श्वास घे. श्वास घेता आसतना देवीक जिवीत देवाचो आत्मो घे आनी एक श्वास घेता आसतना देवाक आर्गां दी. दिनवास ताची वाखणी कर. हो श्वास देवाचे फुकट देणे जिवीत देवाचे फुकट देणे. ते देवाक आमचें कितें जाय. फाफसुल्लीं काळजां आनी साणलोलीं मनां देवाक जाय. हे वेळार सगळें तुजें देवाक भेटय. आनी बूक ऑफ Psalm 103 हे स्तोत्रांतल्यान म्हजे फाटल्यान हें स्तोत्र म्हूण आनी देवाक आर्गां दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणी कर. सगळ्या मनान
सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान सगळी सुक्तीन सगळी सुक्तीन ताच्या पवित्र पवित्र नावाची वाखाणी कर वाखाणी कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर ताचे उपकार कधीच विसरू नाका ताचे उपकार कधीच विसरू नाका तोच सगळे तुझे ओकमान बक्षिता सगळ्या वायटाय वखद दिता तो तुझे जिवीत फोंडांतले निवारता तुझ्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवाळेचो मुकुट घालता तोच तुझे जिवीत देण्यांनी भरता गरुडापरी तुका नव्यान तोन्नी पिरायेचो करता हालेलुया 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 Thank you Jesus Praise you Jesus We worship you Jesus Hallelujah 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 भियेनाका ही माती सहित पूण देवाची आसणी देवाचे रूप देवाचो स्वास तुज्यान आसा जी स्वास घेवंक कशें ठेवता पिडींत आसा हांव तांकां दुनियेच्या पांयशी दवरुया सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो ताचो मोग मीत मेल नासलोलो सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो ताचो मोगीत मेल नासलोलो सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो सुम्यातीन वसुया तो बरो ताचो मोग मीत मेल नासलोलो वास्तोलो सुम्या सोर काडी वाकांटोलो ताका सांचो काळी रोशना तो सुरगानी या संसारी राया माचो सर्व सदा काळी
Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menasloro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menaslolo Iwapli sodasutor palta Dinduplianto adar dita Mukeल्या कापून जेवण वाटा दुखे सांग बुजवून तो आटा Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menaslolo Takut apli kudyak to dakuita Ada naslo yang duin tus kata Kurkyang kapli saulin todo guta Vidwang nirdaryang to pauta Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menaslolo Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menaslolo Tolyan sovento mugda kuita Kodi unitik tolyan tolta Tachirai sodan sasna cha sasna Sivona chiras burto tuguita Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Sumyak din vasuya toboro Tatsomumit menaslolo Oh, give thanks to the Lord for His Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. भावा म्हज्या
भयणी म्हजी, देवान तुका रुसला आनी आयज लेकून तुज्यान हो देवाचो स्वास आसा. बरें करूंक शीक. जिवीत एक वाखाणेचें गीत करूंक शीक आनी हें करूंक आमकां आशिर्वाद मागुया. हे वेळार मागुया सगळ्या ओसऱ्यां खातीर, कुसव्यान समोवलीं बाळकां, हीं बाळकां देवाची रोसना. कुसव्यान आसता ती भुरगीं देवाची बाळक, चायल्ड ऑफ गॉड. दर एका दिसाक हजारांनी असल्या बाळकांचो जीव घेवप, हजारांनी असल्या बाळकांक अबड करप, हें पातक दुरसाक वाडत आसा. कसल्या कारणाक लागून हीं बाळकां जल्मान आयलीं, ह्या बाळकांची कसलीच चूक ना. पूण हीं बाळकां एक कुसव्यान जल्मूंक, एक कुसवें कितले सुभागे. असल्या असुऱ्यांनी हे भशेन करिनासतना ह्या बाळकांक जल्म दिवंक, हे संवसारचो हे भुरग्यांक उजवाड दिवंक सगळ्या असुऱ्यां खातीर मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. हे वेळार मागुया दोतोरां खातीर, जे दोतोर जिवीत दिवपाची एक देवाची येवजण. देवा फाटल्यान दीव दोतोर अशीं कितलोच लोक सत मानता. पूण कितल्या दोतोरांचे पयशांची आशेक लागून हात रोगतान भरलेले आसात. आनीक एका सायडीन जीव काडटा जाल्यार दुसरे सायडीन जीव सांबाळूंक पावता. इनोसेंट मनशाचो जीव काडटा जाल्यार पातकेचो जीव सांबाळूंक पावता. आनी ह्या मनशा लागीं घडना. ही जाणवाय दोतोरांक, अभशेन कोत्तोल्यांक ही जाणवाय दी. आनी असल्या खोट्या पातकांतली आमकां कितें भशेन आमच्या दोतोरांक, सरकारी फुडाऱ्यांक मनशाचें जिवीत दितले कायदे काडूंक आनी जिवीत न्हू पयत करतल्या कायदे पयस दवरूंक जाणवाय आनी आशिर्वाद मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. दुनिया तुका उबारता. हे वेळार कितलींच तरणाटी आत्मघात, सुसायड करूंक सोदता. कोणें न्हवऱ्यान सोडलो, कोणाक व्हंकलेन सोडलो, गर्लफ्रेंडान सोडलें, बॉयफ्रेंडान सोडलें. दुनिया हें जिवीत देवाचें देणें, हें जिवीत गर्लफ्रेंडाचें देणें न्हय, हें जिवीत बॉयफ्रेंडाचें देणें न्हय, हें जिवीत आवय बापायचें देणें न्हय, पूण हें जिवीत देवाचें देणें. म्हूण सुभान जिवीत जिवंक कितें भशेन असले पिशेपणांतले भायर सरूंक आशिर्वाद मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बाबा, ही मागणी आय. हे वेळार हॉस्पिटलान कुश्टवतली कोविडाची पिडा जावं, हार्टाची पिडा जावं, कातीची पिडा जावं, ब्लॅक फंगस जावं, कसली पिडा जावं, दुनिया तूं पेकूंक शकताय. हे असले कुश्टवतल्या भावान भयणींक
बरवसो नसल्यांक तूं बरवसो. हे सगळे भावा आनी भयणींक दुनिया जे वखद ती घेता हांव, जो ट्रिटमेंट ती घेता हांव, जे जाग्यार ती आसा हांव, तो जागो, ती वखदां, ती मनशां तुज्या आशिर्वादान भर म्हणून मागता हांव. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. कितें भाशेन तुका उबारता हांव. आख्खी पवित्र सभेक पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप फिलीप नेरी फेरांव, यादनीक भाव, माद्री भयणी, तरेकवार भशेन वावतली समाज सेवकां, PPCचे वांगडी, जावं सेंट विन्संट पॉलाचे वांगडी, जावं तरणाटे, ह्या महामारीच्या काळान धीरादीक वीर कशें जावन झुजतल्यांक दुनिया तुजो आशिर्वाद, तुजें बोळ आनी किरकोळ वावड्याचेर तुजो सुभा आशिर्वाद उतय म्हूण मागता हांव. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. शालोम मिनिस्ट्री सांत इस्तेवांव ही मिनिस्ट्री ह्या दुमाड्याच्या आनी क्वेश्चनच्या वेळार कितें भाशेन मागण्यांचो तेंको दिवंक वावुरता. ह्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. ह्या वावरान मिसोड आसल्यांक आशिर्वाद दी. हो तुजो वावरून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी आनी फळांनी भर. आयचे दिसा वाडदीस मनयतले आसा, लग्नाचो उत्सव मनयतले आसा. दुनिया दुसरे सगळे भावा भयणाक आपणा खातीर मागूंक जाणें विनंतीची मागणी धाडलां. आपल्या खातीर माग म्हूण आमकां सांगलां. तेय भाव भयणाक तुजेशी दवरता दुनिया. आनी थोडोच वेवगीस रावन तुमचे खातीर, तुमच्या कुटुंबा खातीर, तुमच्या शेजाऱ्यां खातीर, तुमचे लागीं कितें उणें आसा तें सोर पदव्या देवाक, जाचे लागीं सगळें आसा ताका सांगुया. आनी ताचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या देशाचेर, आमच्या राजकारभारीचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या शेजाऱ्यांचेर आनी देवान आपणा भाशेन आपणा सारके रोसले सर रोसणीचेर वतय म्हूण ओगेपणान मागुया.